बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समयाच्या बडव्यांवर एकच बेडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर आणि ती वेंकर पवित्र बेसली. आत्म्यावर बसली. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले समयाचे साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे तुझा. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचं पूत मुनीस झालो. आणि आमच्यामध्ये जियलो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई, आम्हा पासोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवणुकांनी आमच्या खातीर माग्या ये मागे सोम्या येसूया बडून बरे बऱ्या कपत बरी दिल्यावरवी कबद्दल्यावर त्या तुझ्या पुतान पुतान क्रिस्त तुझ्या सांगून पुतान शक्तीतले आम्ही जण झाल्या त्याच्या त्याच्या कष्टाने कष्टाने कुसारवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वर आम्ही मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्यामध्ये पाक आमे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या. जशी आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या. जशी आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या. जशी आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या देवा बडव्या गेल्या मज्जे बऱ्या रत्न्या रत्न्या सर्गींच्या सर्गीचे दये मका दिला माका दिला तुझ्या तबे मुजरी मोतू सोडाय आक संभाळ आणि सलाई आमेन. ससन सोबिष्य तितांका ये सम्या आणि निरंतर प्रकार संचिरा फंफोदी समाधान येईन ते विषय घेऊन आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज आमका येव, तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जाव. आमचं दिसपडतो त्रास आज आमका नाही, आणि आमचे सुकलेल्या अमोक्षित तशी आमची माताळींका मेटंतले आमका निवारा. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या. जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा आमेन. एकडे बोर एक टेस्टमनी असा आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव सुरेश उलयतां उणसोड वचून. हांव आमच्या आवयचे साक्ष दिवलेला. आमच्या आवयक चड तकली दुखताली आणि कानान दुखताले तिच्या चड. तेन्ना आवयन म्हणलें म्हाका ब्रदराक फोन कर आनी सांग आपणाच्या कानान चड त्रास जावला, मागच्याक सांग ब्रदराक म्हणून. तेन्ना हांवें ब्रदराक मेसेज केले, व्हॉट्सअप मेसेज, आणि सांगले ब्रदराक, ब्रदर आमच्या आवयच्या कानान चड त्रास जावला, दुखुला, तकली आणि कान दुखुला काय ब्रदर, मागा तिच्या पासत मागा ब्रदर म्हणून. ब्रदरान मागता म्हणले तिच्या पासत आणि वर्ड ऑफ गॉड दिले ब्रदरान. जेरमिया 30:17, लूक 16:13, विजडम 16:12, साम 107:20. आणि ब्रदरान म्हणले हे 3 टाइम रीड करा म्हणून. 2 टाइम सकाळी आणि सांजेर 2 टाइम रीड करा म्हणले ब्रदरान, 9 टाइम. आणि सकाळच्या आणि सांजेच्या मागण्यांत भाग घ्या म्हणले ब्रदरान. आम्ही हा ब्रदर भाग घेतात आम्ही मागण्यांत म्हणले. मागीर ब्रदरान सांगले म्हाका तुमगेल्या घरात कोणाक पांय दूख आसा कितें म्हणून, पांय जळचो नाल्यार पांय दुखचो कितें आसा कितें म्हणून. मागीर रावल्या तशें दुखचे रावल्या तर विचारून सांग म्हणलें ब्रदरान. मागीर हांवें आमच्या आवयक विचारलें तुगेले पांय दूख आसा कितें कितें, पांय जळचो नाल्यार पांय दूख चड आसा कितें म्हणून. तिणी म्हणलें हय म्हणलें. मागीर ब्रदराक सांगलें हांवें, हय ब्रदर तिजो पांय दूख आसा काय म्हणून.
मागीर ब्रदरान सांगले आपूण मागणे करता देव तिका आपुडतलो बरें जाता ते तुम्ही मागणे करा देवाचेर विश्वास दवरा सगळे बरें जाता म्हणून. मागीर आमच्या आवयक मागीर हे वर्ड ऑफ गॉड दिले हांवें रीड केले एक टायम रीड केले 9 टायम दिल्ले तेन्ना ब्रदरान एकदा वाचपातना काडून बायबलातना काडलो आनी बरोवन हांवें रीड केले ते तेन्ना आमच्या आवयचे दूख गूण जाला. मागीर आवयक विचारले हांवें कशें आसा तुजें दूख पांयाचें म्हणून तेन्ना आवयन म्हणलें म्हाका हांवें सारकें गूण जाला म्हाका म्हणून. आनी आमच्या आवयच्या पांयांत गांठ आसले खंय ते गांठ बी पुरा नपयत जाला गूण जाल्ले आसा पांयांत आसले खंय गांठ ते बी गूण जाल्ले आसा आवयचे दूख बी ना पांयाचे सारखे गूण जाल्ले आसा. हे इतले व्हडले आजाप केले आमच्या धन्या देवाक जेजूक हांव आर्गां दिता. आर्गांव तुका जेजू होगळाप तुका जेजू वंदन तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. साम 107:20 आपले उतर धाडून ताणे तांकां बरे केली तांचो जीव नासांतलो ताणे निवारलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. विषय चला आमचे सगळे माईक अनम्यूट करूया. आमचे मध्ये तो देव आकुळदार जावन आसा. तुमचो देव आमच्या मध्ये आकुळदार जावन आसा. आज तो ताच्या काकुळतीन आमचे ताची दया करता. ताच्या काकुळतीन तो आमकां आपडटा. ताचें काळीस कणवळायेचें काळीस कणवळायेचें काळीस ताचें काळीस कळवळटा. जेन्ना त्या विधवेचो एकलो पूत मेल्लो आनी ताका व्हरूंक व्हरनासली जेजूचें काळीस कळवळ्ळें म्हणटा देवाचें उतर. जेजूचें काळीस कळवळ्ळें. जेन्ना लोकांची केट जेजून पळयली गवळी नातल्या शेळया बरी आसले म्हणटा देवाचें उतर. त्या लोकांक पळोवन जेजूचे काळीस कळवळ्ळें. जेन्ना इस्रायल लोक जुदेव लोक इजिप्तान फारावाच्या गुलामाकाल कश्टान आसले रडोन आसले देवाचें काळीस कळवळ्ळें. तेच काळीस मुजे खातीर आनी तुजे खातीर कळवळटा. मुजे खातीर आनी तुजे खातीर भिरमतीन भरलें ताचें काळीस. त्या पवित्र काळजाक आज या मंगळाराचो दीस आमचे जिवीत ताच्या हातान समर्पण दिवया. त्या भयणीक पांयाची गांठ सुमार 5 वर्सां जावन आसले म्हणलें त्या भावान. आनी ताणे देवान ताचेर काकूळ दाखयली. देवान तिचेर काकूळ दाखयली आनी ती गांठच नापयस करून सोडली. त्या दुखेक कारण जाल्ली गांठच नापयस करून सोडली. देवाचे उतर वाचता वाचता जाल्ले अजापी आज आमच्या जिवितांत तो करूंक शकता. आमचे माईक अनम्यूट करया. जाता जाल्यार दोनी हात आमचे वयर उबारया तळ्यात त्या काकुळदारा सोम्याची कणवळेन भरल्या काळीस त्या देवाची घट्ट तळान आमी स्तुती करया.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ria shira la bara di bara shira bara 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Ria shira la bara bara di bara shira bara di gira bara di bara shira bara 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. घट्टतण स्तुति करिया घट्टतण स्तुति करिया सगळी माईक अनम्यूट कर स्तुति करिया कितले जण याकडे युट्यूबचे तुम्ही मागून असतात जेसू तुमच्याशी याकडे येऊन असा जेसू महिमा देऊन दोन्ही हात वर स्तुति करा दोन्ही हात वर स्तुति करा जागपुर तुम्ही जर आता तुमका डोळे दाबून जाता डोळे दाबा म्हटलं स्तुति करून जायला जाऊन पुरं डोळे बंद करा आणि घट्ट स्तुति करा काळसाठी करा तुमची मोर स्तुति करते राहू त्याची स्तुति करते राहू दे हालेलुया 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 बरा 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 हालेलुया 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 जेसू याकडे स्पर्श कर असा हालेलुया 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 अरे रे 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 जेसू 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 सुमार वेळ तावरो लाईफ सखळी गांठ दूकसली आता ते कंप्लीटली दूक नपयस झाल्या हालेलुया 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 रिशिरला बरा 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 हालेलुया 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 सुमार अर्ध घंटा अर्धोरी अर्ध मुक्त जांपुरो सुमार 9 o'clock इंडिया सो टाइम त्यादಳ तावनु कंटिन्यू ती गांठ पायाची सकैली गांठ दूकसली याकडे कंप्लीटली ती दूक रावल्या हालेलुया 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 रिया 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 हालेलुया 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 लेफ्ट हाताच्या खांबाच दूकसा जेसू त्यांचा हाड दूकसा तुका स्पर्श करस हालेलुया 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 देवई देवा देवई देवा तुझं दैविक आत्मा देवई देवा या तुझ्या प्रज्ञांचे देवई देवा तू काकुळदार खडवळायन बरलो देव जे खडवळायन बरले फाळीस आज या लोका खातीर खडवळायन आज आज धडकता देवा आज या भुरग्याची काकुळ कर हालेलुया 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 घट्ट जरा स्तुती करूया घट्ट जरा स्तुती करूया हालेलुया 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 ईश्वराला बरा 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 हालेलुया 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Shira la bara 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 bara. Hallelujah, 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 देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देव नीट निर्मळ पवित्र कृपेन भर देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देव
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. एक घडी बोर सगळे तुमचे दोळे तांपया दोन्ही हात काळजाचे दवरया जेजू आमचे मध्ये असा जेजू आमचे मध्ये असा जेजू या घडये तुका पळोवन आसा तू दिबिगान जाय मागणे कर जाय जेजू तुका पळोवन आसा जेजू तुका ताच्या मोगान भरते आसा तुझे घाई ताका समर्पण दे Isaiah 23:25 अच्छा घायावर वेई मी बरे झाल्या ताच्या घायावर वेई मी बरे झाल्या अच्छा घायावर वेई या लैनीर आजले हरियकले एकले बरे झाला आमेन म्हणा की राईट पायाच्या खांब पडले बोट ताच्या ती बोट तोपुरल्या बरी जाता क्लिअर त्या बोटाच्या क्लिअर तोपुरल्या बरी जाता तितलेच नाही हांगा खंय तुका तोपुरल्या बरी जाता जावंक पुरो थाईस जावंक पुरो फाट तोपुरल्या बरी जाता जेजू तुका याकडे स्पर्श करनासा ताच्या घायावर बी हांव बरो जाला ताच्या घायावर बी ताच्या घायान जावन वाळचे रगत आमका आमच्या पिडेतान सुटका दिता जेजू जेजू तुझो भाव पूत सांगून ऐकना सांग पुरो अराउंड धावेंत या त्या एजिसो सांगून ऐकना केदळा येता केदळा वेता कळना अर्ग्यू करता जेजू त्या भुरग्या स्पर्श करतला जेजूच्या हातान समर्पण दे जेजू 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 ताच्या घायावरवी हांव बरो जाला सांग्या ताच्या घायावरवी हांव बरो जाला ताच्या घायावरवी हांव बरी जाल्या ताच्या घायावरवी हांव बरी जाल्या ताच्या घायावरवी हांव बरी जाल्या सांगा ताच्या घायावरवी हांव बरो जाला कंटिन्यू सांगा ताच्या घायावरवी हांव बरो जाला ताच्या घायावरवी हांव बरो जाला ताच्या घायावरवी हांव बरो जाला ताच्या उतरान तावन वाईटचे सकत कसला हरी एकला स्पर्श करू दे हरी एक आंतरिक गाय कुडीचे गाय जेजूच्या नावान जेजूच्या उतरांच्या फळान कोण सावदेत ताच्या घायावरवी हांव बरो जाला ताच्या घायावरवी हांव बरो जाला सांगा विश्वासान सांगा विश्वासान सांगा ताच्या घायान ती सकत असा ताच्या घायान ती सकत असा
ते सकत वळण येऊन दी या घडी याळेला हर एक लक्ष वळण येऊन दी सांगा ताच्या घायावर बी हांव बरसला जेसू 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 अंजेलिना तुझं घाय जेसू गुण करता ताच्या घायावर बी हांव बरसला सांग ताच्या घायावर बी हांव बरसला ताच्या घायावर बी हांव बरसला ताच्या घायावर बी हांव बरसला सांगा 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 ताच्या घायावर बी ताच्या घायावर बी ताच्या घायावर बी ताच्या घायावर बी हांव बरसला ताच्या घायावर बी ताच्या घायावर बी माझ्या खांदाचे दुःख गुण झाला सांगा सांगा ताच्या घायावर बी माझ्या गांठी दुःख गुण झाल्या सांगा ताच्या घायावर बी म्हणजे आर्थरायटिसची पिडा कम्प्लिटली गुण झाला विश्वासा क्लेम करूया जेसू जेसू पीसीओडी प्रॉब्लेम ताच्या घायावर बी गुण झाला विश्वास ईश्वराला बरा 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 ताच्या घायावर बी कंटिन्यू सांगा तुझ्या उत्तराची सकत वळण येऊ दे या म्हणण्याच्या कुडाल त्याची सकत वळण येते असं सांगा सांगा ताच्या घायावर बी हांव बरसला ताच्या घायावर बी हांव बरसला ताच्या घायावर बी हांव बरसला You are never the same as before. सांगा सांगा जेसू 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 या पहिल्या कणान माग्या येऊ तर 3 पटी रिपीट कर माग्या आज आमका सारखी वाट मेळच्या पासून माग्या कितलीशी जाणां लायफान कन्फ्यूज आसात आक्क जाल्यान मुखार खंय वेचे खंयची वाट धरची मुळे कळीत ना आज खंयच्या वाटेन गेल्यार सारखे मुळे कळीत ना आज जावंक पुरो 2-3 ऑप्शन तुमच्या मुखार आसात खंयचे ऑप्शन करेक्ट मुळे कळत ना आज त्या समय लागी हे उतर क्लेम करना घ्या आज तुमका सारखी वाट सोमी दाखयतलो सांगाता म्हणून हे उतर म्हणया आयजाया 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाट दाखयतलो सुखे खडे भुंय तुमका ददोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो तुम्ही एका शिंपलेल्या भागी सारखे जातला हे दिन सुकोन असं नसले जरी सारखी आयजाया 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाट दाखयतलो सुखे खडे भुंय तुमका ददोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो तुम्ही एका शिंपलेल्या भागी सारखी जातला हे दिन सुकोन असं नसले जरी सारखी आयजाया 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाट दाखयतलो सुखे खडे भुंय तुमका ददोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो तुम्ही एका शिंपलेल्या भागी सारखी जातला हे दिन सुकोन असं नसले जरी सारखी नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सुमे आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाची आम्हाला खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन माग्या विशेष या क्षणान कितले जणांची कोर्टाची केस आसा जाग्याचे समस्या आसा आज कितले जणांचे विजाचे समस्या आसा एम्प्लॉयर कसते आसा दगदीते आसा विजा रिन्यू करतेत ना विजा एक्सपायर झाला या विजा एक्सपायर जाऊन खायला आज जाऊन पुरो सतायते आसा आज विजा खातीर पैसे विचारते आसा आज जाऊन पुरो पासपोर्ट धरून दवरला आज कितले जणांची सिव्हिल आयडी इश्यू जातात ना कितले जणांचे भाड्याच्या घर भाड्याक दिल्ले आज भाड्याक रावले व्यक्ती आज त्या घराचेर कब्जा करून बसल्या जाऊन पुरो आज बिल्डरान पैसे काढून गेले घर बांदूक
बिल्डर पैसे काढून दवला जावंक पुरो. आज ते कोर्ट ते बँकाचे लोन तुझ्या तकले राहिला कसे फारीक करचे कळीत ना. आज या घडी समाजात समर्पण देऊन माग सांगत म्हणून येऊ तर 3 पटी घट्ट तळा रिपीट करूया. जरमया 1:19 ती सगळी तुझे ती विरोध सगळी दिसतली तुझे पूण विरोध केदीस दिसतली तुझे पूण जैत केदीस वरचिना तुझे जैत कित्याक वरचिना तुका निवारूंक कित्याक हांव तुका तुझे निवारूंक हांव सवय तुझे सवय आसा उलयता तो उलयता तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पर. जरमया जेरेमाया 1:19 ती ती सगळी सगळी तुझे तुझे विरोध विरोध दिसतली दिसतली पूण पूण केदीस केदीस तुझे तुझे जैत जैत वरचिना वरचिना कित्याक कित्याक तुका तुका निवारूंक निवारूंक हांव हांव तुझे तुझे सवय सवय आसा आसा उलयता उलयता तो तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पर. जेरेमाया जरमया 1:19 ती ती सगळी सगळी ते तुझे विरोध विरोध दिसतली दिसतली केदीस पूण तुझे केदीस तुझे जैत जैत वरचिना वरचिना कित्याक तुका कित्याक तुका निवारूंक हांव निवारूंक हांव तुझे तुझे सवय सवय आसा आसा उलयता उलयता तो तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पर. नमान मरिये पेन बरले सुमित तुझे सवय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाची माया मावप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मागया कितले जना काम नसताना आसात समयाचे समर्पण दिव्या. सुमार थेंब झालो 6 महिने झाले वर्ष झाले 2 वर्ष झाले काम ना. मागे विशेष एक भावाक ताजो एम्प्लॉयर रिलीज दितात ना सुमार 2.5 वर्सां झाले पठावन आसा. उशीर समयाचे भेटून देऊया असले हर एक समस्या. कितले जण बड्याच्या घरा असतात खुद्दचे घर खाणगेचे म्हणून मागून असतात. या दिवसांनी प्रॉपर्टी सोदून असतात सारखे कंचे पडलेले प्रॉपर्टी पसंत जातात ना एक तऱ्हेचे समस्या दिसून येतात. आज तुम्ही लागी हात मार विनंती करा. आज सांगा जॉब 42:2 तू सगळे करू शकताय तुका काहीच साध्य नाही हाऊ जाणा. भावार्थान सांगा तू सगळे करू शकताय. मुझे जीवित कम्प्लीटली परिवर्तन करू शकताय. मुझ्या जीवितात असले अडखळी कम्प्लीटली काढून शकताय. आज मग या कितले जणांनी कोणाक पैसे दिले आज तो पैसे काढून गेलो ग्राहक आज फोन उखलला आज फोन बंद केला फोन नंबर चेंज केला absconding असा कोणा थ्रू ताका कॉन्टॅक्ट करून ट्राय केला रे जातात ना. समयाच्या भेटून दिव्या सगळे समस्या समर्पण देऊन सांगता म्हणून येऊ तर 3 पटी घट्ट ताळा रिपीट करूया. जॉब 42:2 तू सगळे करू शकताय आणि तुका काही साध्य नाही म्हणून हाऊ जाणा. जॉब 42:2 तू सगळे करू शकताय आणि तुका काही साध्य नाही म्हणून हाऊ जाणा. जॉब 42:2 तू सगळे करू शकताय आणि तुका काही साध्य नाही म्हणून हाऊ जाणा. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित तुझे सवय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाची माया मावप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हरी एका पिढ्यास्तांग सोम्याच्या समर्पण दिव्या. या लेनरी कितले जण पिढ्यास्त असतात कितले जण आमच्या घरांनी पिढ्यास्त असतात कितले जण आज हॉस्पिटलांनी असतात सिरियस असतात कितले जण अस्कत कायन बघ करणं असतात कितले जण स्ट्रोक झाला कितले जण कॅन्सर असा कितले जण बायोप्सी रिपोर्टाक वेट करणं असतात कितले जण सर्जरीज करायचे म्हणा डॉक्टरान कितले जणांक डॉक्टरान ऍडमिट जायचे म्हणा सगळ्या समाजात समर्पण दिव्या. आमच्या मध्ये एकली बहीण असा तिचो घाई सुमार 2 वर्सां तावन तिचो घाई सुकतेत ना. आज या मागण्याक जॉईन झाल्या उपरांत तिचो घाई सुमार 60% सुखोन आयला आणि तो आज तिका ती दुःख सोसूंक जातात ना. उशीर मागया तो गाय कम्प्लिटली गुण जावचे पसत सगळे त्या गायदाचे सगळे इन्फेक्शन जेजूच्या अमोलेक रक्तान बांधून जेजूच्या कुरसांबळा वचून पडते जेजूच्या अमोलेक रक्ताच्या बळान तिचो घाय गुण जाऊ दे. मागया विशेष
कितले जणांची सर्जरी जाल्या, पोस्ट सर्जरी रिकव्हरी कम्प्लिटली बऱ्या तरेन जावचे पसत. कितले जण कॅन्सर पेशंट किमो घेते असत सुम्याच्या तान समर्पण दिव्या. तांचे सगळे प्रोसिजर, सगळे किमो घेताना तांच्या कुडींतले सगळे बोळ विरून येता. एक पटीन जीवनातले पळय जाता. कितेंच करूंक जायना, उठोंक जायना, कांय खावंक जायना. सुम्याच्या तान भेटून दिव्या तांचे कश्ट. सिल्विया म्हणल्या भुरग्याक समर्पण दिव्या, कॅन्सर पिडीत आज कष्ट नसा, लास्ट स्टेज कॅन्सर. सभा तेमतान वळवळ नसा. मागया देव ताच्या कुडीक बोळ दिवन दी. कॅन्सरचे एक सेल जो 42 जेजू तुका कांयच असाध्य नाही. जेजू तुका कांयच असाध्य नाही. जेजू तुका कांयच असाध्य नाही. जेजू कितले पेशंट्स असतात आज डॉक्टरान जायना म्हणा, डॉक्टरान होपच सोडला तसल्या हरी एका पिढेस्तान समाजात समर्पण दिव्या. ल्हानशी भुरगीं आज हॉस्पिटलात असतात, ताचे आवय बापूय रडोन असतात. मागया एडन म्हणल्या भुरग्याक समर्पण दिव्या आणि ताच्या बहिणीक विशेष समर्पण दिव्या. तुम्ही कम्प्लिटली या भुरग्यांक स्पर्श करत. कितली जना भुरगीं त्यातला पिड्यात पडते असतात, जेजूच्या नावान ते सगळी पिडा तांकां सण्ण असोनी असोनी. नर्व्साचे समस्या, गांठी जाल्ल्यात म्हळ्यार डॉक्टर डोळे दिसनात, PCOD समस्या, कितली आजारी जोडी भुरग्याच्या देण्यापासून मागून असतात. सगळ्यांक सुम्याच्या समर्पण देव. सांगाता म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट ताळा रिपीट करूया. साम 41:3 तो पिडेन पडो हांतुरला सर्वेस पोरता आधार दिता. तो काढून तू ताका भलायकी दिता. साम 41:3 तो पिडेन हांतुरला सर्वेस पोरता आधार दिता. ताचे पिड्यांतलो काढून तू ताका भलायकी दिता. साम 41:3 तो पिडेन हांतुरला सर्वेस पोरता आधार दिता. ताचे पिड्यांतलो काढून तू भलायकी दिता. नमान मरिये कृपेन बरले सुमे तुझ्या सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. या क्रियेच्या कणाला तर आम्ही सगळे दिंबीत पडया तोनी हात आमच्या वैर बार्या थोडे आमच्या दंप्या. या क्रियेच्या कणात विशेष रान माग्या आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवा जनांक सुम्याच्या तान समर्पण दिव्या. आज कितलेशे आपय बापय तांच्या भुरग्यांपासून दुकान घडोवन मागून आसात, रडून आसात. कितली जाणां आवय बापय तांचे भुरगे सांगले आयकनात. एक आवय सुमार म्हाका लागता सुमार 4-5 या सरस्वती जालो म्हाका फोन केल्लो. कितली वर्सां जाली तिच्या शर्क्याक पळय नासतना. खासदार जाल्ल्या चलयेक सोडला, फाटी धाडला. कितें करनासा, खंय आसा कळीत ना. राखून आसा भाऊ भरवशान म्हजो पूत येतलो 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 म्हणून. कितली भुरगीं आवय बापायक समजून आसतना गरसोण केल्यात. तांची आवय बापाय कोण आसा, जांग पुरो तांची आवय बापाय म्हातारे प्रायर आसा, तांकां आदार दितले कोणी नात. त्या भुरग्यांपासून मागया. आज आमच्या भुरग्यांक शिकोंक जाणवाय तो समय फावो करून दी. शिकोंक जाणवाय ताणें दिजे. आमी फोर्स करून जाणवाय तांकां मेळना. देवान तांकां जाणवाय दिजे. ताणे करून मागोंक जाय. देवा आमच्या भुरग्यांक जाणवायेन भर, जाणवायेन भर, देव भिरांतेन भर. आणि करच्या तायारे सांगता सोम्याची कृपा, सोम्याची आशीर्वाद तांचेर देवान येवंक जाय. कितली भुरगीं वायट पिडे संपडल्यात. ल्हानशी भुरगीं 10 वर्सां
जावंक पुरो टीनेजर पावलें तितलेंच आज वायट पितुरा पळोवंक सुरू केला, वायट करण्यो करूंक सुरू केला, वायट इश्टां केत्यांत आसात. आज त्या एडिक्शनान ती भरल्या. आज विशेष त्या भुरग्यां पासून मागया कितली भुरगीं आज ड्रग्स घेवन आसात. ह्या ड्रग्सांत हांव सुटका मेळच्या पासून मागया. आज कितले युवा जण सैरीक सोदते आसात तांचे पासून मागया. कामाच्या सोदनेर आसात तांचे पासून मागया. तशेंच कितले भुरगे डिप्रेशन आसात ह्या भुरग्यां पासून मागया. आज मागया तशीच ह्या लायनीर कितले जाणां विंगड गरजां पासून मागोंक सांगला. जुलियट बरेटचो पांयाचे दूख कंप्लीटली गुण जावचे पासून लेझी डिसोजाक समाजात समर्पण दिवया. सुरेश म्हणल्या भावाक समर्पण दिवया. मायकल म्हणल्या भावाक, प्रसिल्ला डिसोजा, जुलियन मस्करेनस, लॅन्स वेगस, लविटा, जविटा, जोस कॉर्नेलियो, जोस कर्नेरो विशेष समाजात समर्पण दिवया. त्याच्या बायलेक समाजात समर्पण दिवया. कंप्लीटली गुण जावचे पासून तुझ्या कुडीक कंप्लीटली भळ मेळच्या पासून मेल्सी रॉड्रिगसाचे सगळे कामाचे गरजो नी प्रॉब्लेम्स समाजात समर्पण दिवया. जुलियट डिसोजा, सिरिल फर्नांडिस, गुड वाइब्स, जेसी लविना, सुझन रॉड्रिगस, विन्सी डिसोजा, एना कार्डोजा विशेष समाजात समर्पण दिवया. लीना जेकब, स्विझल विशेष आज ताका सायन्साची एक्झाम आसा समाजात भेटून दिवया. अलेक्स म्हणल्या भावाक समाजात समर्पण दिवया. काम नासतना कष्ट नासा. समीर म्हणल्या भावाक समर्पण दिवया. मोनिका डिकोस्ता, लिली फुर्टाडो, सिंथिया गॉडविन, रेचल रॉकी भुरग्याच्या देण्यापासून लिझा समाजात समर्पण दिवया. लीना, कार्मा, लाविटा आणि कितले जण भुरग्याच्या देण्यापासून मागून आसात तांकां समाजात समर्पण दिवया. रीना म्हणल्या बहिणीचे सगळे कर्ज समाजात समर्पण दिवया. मागे विशेष सारा म्हणली बहीण डिप्रेशन आसा समाजात समर्पण दिवया. साम 107:20 आपले उतर दणसाने ताका बरे केले. आपले उतर ताच्या उतरावर बी ते बरे जावन दी. फ्रीडा, पोस्ट सर्जरी लेग इश्यूज, इलेक्ट्रिक कनेक्शनाचे इश्यूज, एका बहिणीचे घराचे कन्स्ट्रक्शन चालू आसा कंप्लीटली क्लियर जावचे पासून. सनाया म्हणल्या बहिणीक आई इंजुरी दोळ्याच्या इंजुरींतल्यान सुटका मेळच्या पासून. कितली भुरगीं एक्झाम बरोवन आसात तांकां समाजात समर्पण दिवया. कितले जाणांचे प्रॉपर्टी सेल जावंक आसा मागोन आसात समाजात समर्पण दिवया. रायना, जियाना, जानिक, विजय, दिव्या, रॉनी, हिल्डा, जॉयस, मायकल, अँड्रे, एंजेलिन, संदीप, संतोष, अरुणवास, डेरिल, अँडी, जेन, अनोरा, बेनेडिक्टा, जेनिसिया, जिशेल, सिंड्रेला, जेम्स, जेसी, जोसेफिन फर्नांडिस, जूलियट, स्टेफानी, जेसन, स्टीफन, कैटलिन, कैल्विन, किशोर, वीडा, लीना, मेल्विन, शरल, सोनल, टेरेसा, डेझी, क्रास्टा, फियोना विशेष ताचे काजराचे जे कितें प्लॅन आसा समाजात समर्पण दिवया. अनिता लोबो विशेष रान समर्पण ताच्या पुताक जीताक समाजात समर्पण दिवया. मागे विल्मा म्हणल्या बणीक समाजात समर्पण दिवया. मस्त पिड्यान कष्टून आसा मागे विशेष रान. तशेंच अनिता लोबोची प्रॉपर्टीची केस समाजात समर्पण दिवया. डेझी कास्टच्या गोवाक समाजात समर्पण दिवया. लीना वॉस, लिडविन, वलेरियन, सोनल, ऑडलिन,
Henry, Margaret, Kristen, Milburn, Maria, Nancy Lobo, Rina, Alger, Gilbert, Rita De Souza, Cyril Lobo, Teresa, Vita, Arun, Rina, Teresa, Kashmir, Saver, Savita, Anil, Gloria, या हर एका देवाच्या भुरग्या समाजात समर्पण देऊन सांगाता मिळून येऊ तर 3 पटी घट्टपणा रिपीट करूया. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो तुवें धरून जायती वाट दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो तुवें धरून जायती वाट दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण करतलो तुवें धरून जायती वाट दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमदियो सगळ्या शास्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे दोन्ही हातांचे वैर पार्या विशेष सगळे राजकीय फुडाऱ्यांक राष्ट्रीय फुडाऱ्यांक समाजात समर्पण दिव्या. कॅनडा म्हणले राष्ट्र समाजात भेटून दिव्या. हांगासरचे सगळे इगर्ज मता सगळे पॉईंट सभे समाजात भेटून दिव्या. हांगासरचे आमचे फिरगस विकार तसेच हांगासरचे सगळे फिरगसी समाजात भेटून दिव्या. हांगासर कितलेशे डिनॉमिनेशन विंगड माग्या विशेष सगळ्यांनी एक जावचे पसरतो. या गावात बळवंतरान समाजाची सुवार्ता परगट जावचे पसरतो. या गावात आत्मिक तरान लोकांनी बळवं जावचे पसरत. हे गाव आशीर्वाद जावचे पसरत. सांगा म्हणून घट्ट ताळा स्तुती करूया. हालेलुया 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 रिया शिरा bara bara di bara shira la bara di gira bara di bara shira bara di gira bara di bara shira bara bara hallelujah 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 riya shira bara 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 hallelujah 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 बो मगळा बाप्पा या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या समर्पित हर एक तांचे गरज तांचे उणेपण अस्कत काय पिडायशा सगळे कामाचे समस्या विजाचे समस्या घरात असले समस्या सगळे समर्पित जेजूच्या कुर्सा म्हणा तुझ्या आज समर्पण देता. आज जेजूच्या बहुपवित्र अमर रक्ताचे हर एकल्याचे जीवित दोन्ही तळ जाऊ दे. हर एकल्याचे जीवित स्पर्श जाऊ दे. जे किती मागवण्याचा तुझे कुशलप्रमाणे तुझ्या महिमेपासून आज ते लाभोनी जेजूच्या नावात मागतात. आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले समज सगळ्या शास्त्रीया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे कर आता आणि आमच्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. विशेष तरान आज मंगळार फाल्यां बुधवार फाल्यां सांजेर 7:30 तावन 8:30 आमचे कुवेटचो टाइम इंडियाचो टाइम 10 तावन 15 मिनटां पयले 9:45 to 11 कुवेटचो टाइम 7:15 to 8:30 फाल्यां सांजेर विशेष मांडावळ प्रेज एंड वर्शिप वर्ड ऑफ गॉड आणि हिलिंग सर्विसेस जाले. विशेष तुम्ही जॉईन जायास युट्यूबाचे लिंक या युट्यूब या तसेच या झूमाचे लिंक सेम लिंक तुम्ही जॉईन जाया. कोणाक तुमकां तुम्ही युट्यूबाचे जॉईन जाता आसा तुमकां झूमाचे जॉईन जावंक जाय आणि तुमकां कोणाक पिटिशन धाडूंक आसात या टेस्टमनी धाडूंक आसा 9900332411 परत सांगता 9900332411 या नंबराक तुमचे मेसेज तुमचे पिटिशन जावं बरोबर तुमचे टेस्टमनी तुम्ही धाडून दिया. परवा ब्रेसार विशेष मागण्याचे मांडावळ होली फॅमिली को कॅथेड्रल कुवेट सिटी हांगासर होली फॅमिली हॉलांत आसा. विशेष तुम्ही येया हेरांक तुम्ही सांगा. तशेंच हर एका दिसा सांजेर आमचे इंटरसेशन आसा 1 घंटो इंटरसेशन येस सेम झूमाचे लिंक आसा तुम्ही जॉईन जाया आणि हेरांकी तुम्ही उत्तेजन दिया. प्रेज द लॉर्ड. देव तुमकां हर एकल्या आयचो दीस आशिर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन बरो दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Praise the Lord. God bless Brother, you. brother, Hello, there is Yes. brother, there Hello, is brother. a priest who's come from Bahrain to be the parish priest of our church, Father Daryl Fernandez. Father Daryl, yes. And his installation and the bishop will be doing mass on Thursday for him. So please keep him in prayer because Father Roswin is going.
Yes, yes, I'm aware about that. Yeah, We'll pray please for keep him. him in prayer Yeah, and you yeah. praise, and may he able to take the whatever God has called him for this mission. Yeah, God has definitely chosen him for greater Yes, glory. Yes, yes, yes. and there will So be please more keep him in people prayer. coming to Ahmadi Church through his prayer. Amen. Okay, Yes. we'll pray for him. Okay, thank you. Praise the Lord. Hello, Any brother. point? Yes, yes. Thank you, ब्रदर brother. माझी Praise the पायाक Lord. इल्ले आसा चलूंक ताका तकलीफ जाता तेजे पासत म्हाका कित्याक म्हाका आयकोना माझ्या चेड्याक पायाक सकला एक कोण भशेन येयल्ले आसा ओके तेका चलूंक जायना ओके जास्त ओके दुखता जायत तेका जायत माझ्या म्हाका पासत ओके What is his name? थँक्यू ब्रदर जॉन जॉन ओके ओके जॉन मागता फर्नांडीस ताजे पासून येस ओके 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 जायत ओके थँक्यू थँक यू गॉड ओके ब्लेस यू प्रेज द लॉर्ड थँक्यू Yes. Yes.